घेवन कुर्सोचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा आम्ही देवाक अर्घा दिता असताना आज 160 आणि 4 दिसाची 164 दिसाची एक बसवणी आमकां जण एकल्या उतार देवाचे म्हणटा. त्या उतरांतय पात येवया. त्या उतरांतय आज सकत आसा. त्या उतरांतय आज बोळ आसा. उतार म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 जॉबाच्या पुस्तकांत 22 वडी 25 आमकां म्हणटा सर पदवीदार देवस तुझे भांगार जातालो आनी तुझे मोलादीक रुपये जातालो. सर पदवेदार देवस तुझे भांगार जातालो आनी प्रत्येक तर म्हणटा आनी तुझे मोलादीक रुपये जातालो. तुझे मोलादीक रुपये तुझे भांगार तुझे वज्र सर पदवीदार देव तुझे भांगार जातालो. आज ह्या सगळ्या अपुरबाईचे उतार आमी नियाळोवंक जाय. आज आमी संवसाराच्या खंयच्याय मोलादीक वस्तू ते आज आमी ध्यान मन दवरून निराशी जावन सकयल पडलां जावं फुरो. आज उतार म्हाका आनी तुका एक म्हणटा की सर पदवीधर देवस आज तुझे वज्र आनी भांगार जातालो आनी मोलादीक दिर्वे जातालो. आज दुसऱ्या दिर्व्याची आमकां गरज ना. आज दुसऱ्या भांगाराची आमकां गरज ना. तो देवस आमचे भांगार ताका आमी अर्घ दिवया सकाळच्या वेळा. अपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा जसे मयचे लेगीत देव मुखामुखी उलयलो न्हय वापरिनी न्हय खंयच्या काणयेच्या रुपार आज आमच्या लागीं ह्या सकाळच्या वेळा तो देव उलोवंक आशेता. हे सकाळच्या तो देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. त्या देवाक अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी स्तुती करया. एकडे आमचे दोळे धांपा. ताणें केल्ल्या उपकाराक उडास करा. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तूं आमचे मोलादीक भांगार वज्र जावन आसतलो आमचो देव तूं जावन आसाय. तुज्या मोगाक मीत मेर ना बापा ना. हर एक दीस तुज्या भुरग्यांक तूं कश्टोंक दिनाय. हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं उखल धरतलो देव जावन आसाय. बापा तुका अर्घा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होकळाप
तुका पदवी बापा, कित्याक मनशा कुळाची दोळां ती तुका तुवें मात्र पळयते आसय, दुसऱ्या कोणान द्वारे जायना. तूं मात्र मनशा कुळाची दोळांतली तुका पळोवन ती दोळां ती तुका पुसून काडटलो. देव तूं आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय. तुका अर्गा, तुका वाकणी, तुका स्तुती. मोगाचे न्हू, आज आमकां एक अपुरबायेचे उतार म्हणटा पळया. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6 पळया. गणनांत 12 ओळी 6 पेज नंबर 220 220 पेज नंबर. थंय अपुरबायेचे एक उतार म्हणटा. वाची आमी घडये. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6. नंबर चॅप्टर 12 वर्स 6. सर्वेस्परान म्हणलें, ऐका म्हजी उतरां. सर्वेस्परान म्हणलें, ऐका म्हजी उतरां. तुमच्या मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दिता. ताच्या कडेन हांव सपनांत उलयतां. वर्स 7 म्हणटा, पूण म्हज्या सेवका मोइशे कडेन तशें न्ही. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणसो मोइशे पातयेणसो जावन आसलो. सगळ्या घराण्यांत देवाच्या मुखार मोइशे एक पातयेणसो जावन आसलो. त्या खातीर परतून म्हणटा की घराणे पातयेणसो. वर्स 8 पळया. ताच्या कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. ताच्या कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. परतून म्हणटा की आसा तशें न्ही वापाऱ्यांनी. आसा तशें हांव उलयतां वापाऱ्यांनी न्ही. हांव मुखामुखी मोइशे कडेन उलयतां आनी आसा तशेंच हांव उलयतां. न्ही वापर्यांनी, काणयेनी, सोपणांनी न्ही. हांव मुखामुखी मोइशे लागीं उलयतें आसा. अशें आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. हर एक दिसा सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. तर म्हज्या सेवका मोइशे विरुद्ध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें. आज म्हज्या मोगाचें न्हू, अपुरबायेचें उतार आरोनाक आनी मिरियामाक म्हणटा की देव तुमी मुखार या. आज तुमचे उलोवंक आसा. कित्याक तुमी मोइशे विशयान गुणगुणते आसात. मोइशे म्हजो पातयेणेचो सेवक जावन आसा. हर एक दिसा हांव मोइशे लागीं मुखामुखी उलोवन आसा. मोइशे लागीं भासाभास करनासा. एक इश्टा बरी मोइशे लागीं हांव भासाभास करता. त्या खातीर आज देवाची उतर आमकां म्हणटा इसाया प्रवक्त्या पुस्तकान 21:18 म्हणटा. आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 आमकां म्हणटा की येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. आज उतार आमकां म्हणटा जसे मोइशे कडेन देव मुखामुखी उलयलो. आज परतून म्हणटा की आमकां इसाया प्रवक्त्या पुस्तकांत 21:18 अपुरबाय म्हणटा येया उलोवन पळोवया. आमी देवा लागीं उलोवंक आमकां वेळ आसा गे. आमी देवाच्या सांगाता बसून ताचेले भासाभास करूंक आमकां वेळ आसा गे. मोइशे लागीं देव मुखामुखी उलयतलो. सेम तो देव अब्राहमा लागीं उलयलो देव. हर एक घडी अब्राहमाले भासाभास केल्लो देव. प्रत्येक तरान आज आमचे लागीं तें उलोवंक आशिल्लो आसा. त्या खातीर जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25 म्हणटा की सर पदवीधर तुजे भांगार जातलो. आज खंयच्या वस्तूक आमी भांगार म्हणून वळखून घेतला ती आमचे ना जावं फुरो. आज तुजो देवच तुजो भांगार जातलो. मात्र न्ही की तुजे मोलादीक दिर्वे तो जातलो. तुजे मोलादीक दिर्वे. आज जर तूं पयले मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पयले सोदा देवाचें राज आनी सगळें तुका मेळटलें. भांगार शिंगार ग्रेस्काय जे कितें जाय जे कितें मागूंक आमी आशेता हे सगळें देवाक दिवंक कळीत आसा. आज असाध्य म्हणलें कांयच ना म्हज्या मोगाचें न्हू. आज लूक 1:37 हर एक दिसा वाचशी एक उतार जावन आसा. देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. हांव तुमकां अपुरबायेची एक घडीत एका स्त्रियेन म्हणली. हांव तुमच्या मुखार दवरता ताची घडीत. ब्रदर आमी एक चॉलींत रावल्या. चॉलीन आनी आमचें घर नातलें. आनी थोड्या दिसांनी कळ्ळें की हे चॉलीचो जागो आमचो न्ही वो दुसऱ्यांचो. बट हे सगळे चॉल डेमोलेशन करचेर आसले. म्हळ्यार सगळे तुटून उडोवचेर आसले. झोपडे ते काडून उडोवचेर आसले. आनी ती हर एक ब्रेसतना हांगा मागणे घेता आसतना तिच्या हातांत ते थैली आसली. एक पेपर म्हळ्यार एक बॅग आसली. सगळी घरची पेपर हाडची ब्रेसतना आराधना दवरचे आनी ते रडचे कांय मागनातले. ओन्ली रडटाली. ओन्ली रडचे.
हांवें तिका केदाळे पळयता आसतना तिच्या तोंडान दुकास गळोन आसा हे पुढे विचारले बाय हांगा ये मागणें जावं रे कित्याक रडटाय एक दीस म्हणून तुझी समस्या आमकां सांगू नये तुवें हांव फाटल्या 3 म्हयन्यांतून पळोवन आसा तुका कित्याक रडटाय ब्रदर हांव स्वयं सुवातेर बॉम्बे रावता आमची सगळी चाल झोपडे काणवडोंचेर आसात थोड्या दिसांनी तेणी आमकां नोटीस दिला आनी आमकां कळीत ना हांव एक दुबळी खंय वेचचें म्हूण आमकां कळीत ना कितें करचें म्हूण आमकां कळीत ना आनी त्या चालीन ते सगळे आमी दुबळी मनशां ब्रदर त्या खातीर सगळ्या तर्फेन हांव म्हज्या देवाक उलो मारते आसा आनी ती येदी व्हडली हर एक दिसा येदी व्हडली थैली पेपराची घेवन येता म्हळ्यार तिची पेपर आसात दुसऱ्यांचे जेरॉक्साची एक पेपर आसा म्हाका शॉक मोगाचे न्हू दिसपास हांवें इतलें सांगलें भिया नाका तुवें पातयल्लो देव तुका आदार दिता तुवें पातयल्लो देव तुज्या दोळ्यांत तुका पळोवन आसा तुवें पातयल्लो देव तुज्या दोळ्यांत तुका पुसतलो तुज्या द्वारी हर एकल्याची थंय 13-14 फॅमिली आसा तांच्या दोळ्यांत तुका पुसून काडटलो कित्याक देव विश्वासी गरिबांचे मागणे तो आयकता दुबळ्या धाकट्यांक तो सोडून घालचो तसलो देव न्हय कित्याक तो तुज्या आदारा पावतलो म्हज्या मगाच्या हर एक ब्रेस्तारा पळयता आसतना एक ब्रेस्तारा तिच्या दोळ्यांत दुकानांतली आनी संतोशान ती देवाक अर्घ दिवन आसली स्तुती करनासली ताळयो पटोवन नाचोवन ती देवाक अर्घ दिवन आसली आनी मागणी जाल्ल्या तक्षण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणा लागली ब्रदर जी चाल सगळे आमची कान उडय जे चिंतले ते एक बिल्डर आयला आनी ताणें सगळ्यांची पेपरां कलेक्ट केली आनी आमकां एक सुवात ताणें दिता म्हूण प्रॉमीस केला मात्र न्हय रजिस्टर्ड जाला मात्र न्हय की आमकां चॉल कान उडोवन आमकां कांयच ना म्हणल्यार त्या सुवातेर एक बिल्डींग उबें जाते आसा देवान चॉलींतल्यान आमकां फ्लॅटाक व्हरपा वयते आसा विश्वासी देवाक हांव अर्घ दिता आज म्हणटा की उता सर्वेस्पो देवस तुझे भांगार जातलो आनी मोलादीक दिर्वे जातलो आज त्या दिर्व्या ते आमी आसा त्या खातीर पयले सुद्दां देवाचे राज हे सगळे तुमकां मेळटले तिचो भावार्थ पळया म्हज्या मगाचेर तिची घरची पेपरां मात्र न्हय ते कितली 13-14-15 फॅमिली आसात तांची सगळी पेपरां घेवन येवन येवकरिस्तांवाच्या मुखार दवरून सोम्या आमी आज कश्टांत आसा सोम्या आमी आज अकंतांत सांपडल्या सोम्या आमकां सगळ्यांक थंय तर कान उडयते आसात आनी खंय दितात कितें दिता आमकां कांयच कळीत ना हे दितात की नात की तें आमकां कळीत ना कित्याक आमचे लिगल प्रूफ म्हणलें कांयच ना जर लिगल प्रूफ म्हणलो तूं जावन आसाय कित्याक त्या खातीर तुका आमी सोदून आसा ही पेपरां तुजी आनी तुवें आमकां आसरो दिवंक जाय त्या खातीर उतार म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ जावं सा किर्तनांत म्हणटा की मोगाचें न्हू तिका आसरो तिका मात्र न्ही सगळ्या च्वालीवालांक झोपड्यांच्यांक देवान आसरो दिलो तो जावन आसा आमचो देव तो जावन आसा आमचो सोमी तो जावन आसा आमचो सडवंदा तसल्या देवाचेर पातयो न्हू हो शुक्राचो दीस आमी आराम करया कित्याक तो देव आमकां चलोवन व्हरता त्या खातीर आज सोदया पयले देवाचे राज कित्याक तो मोलादी दिर्वे तुजे दिर्वे गेला म्हणून आज खावचे नाका तुजो ल्हानसो कुडको जागो कोणें आज भितर गेला म्हणून टेन्शन बसो नाका तुजे दिर्वे तुजो जेजू तुजे दिर्व्या लागीं उलय तुझ्या दिर्व्या लागीं बसाबस कर तुझ्या दिर्व्या लागीं सांग तो तुजें जिवीत बांदून हाडटलो मात्र न्हय सगळ्या समस्येंतल्यान तुका तो सुटका आनी सडवण प्राप्त करतलो एकडे आमचे थोडे दांपया गायनान देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय हालेलुया जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय अर्घ
तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका हांव बळी येता उलयतां म्हजी एक साख दिवंक आशेतां देवान केल्ल्या उपकारा खातीर अर्गांव दितां आमच्या एक जाग्याचें रजिस्ट्रेशन जावंक आशिल्लो तो जागो आमी 1994 तो बॉन्ड करून घेतिल्लो जागो तो नांवार जावंक मस्त आडखळी आशिल्ले ताका आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें तांणी आमकां किर्तनांत 10 वळो 86 3 वळो 86 7 वळो हें देवाच्यो तो तांणी आमकां दिल्लें तें हांव रिपीट करूनच आशिल्ली आमच्या जाग्याचें रजिस्ट्रेशनाचें काम कितेंच आडखळ नासतना बऱ्या रितीन जुनाच्या 3 तारखेर जावंक फावो केल्ल्या धन्या देवा खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गांव दितां आनी वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता आनी बोगसणें मागतां अर्गांव तुका जेजू होगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू महिमा तुका जेजू मान तुका जेजू हालेलुया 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 तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव मस्त बरें करून म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बे येतां न्हू हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां हांव भाड्याच्या घरांत रावतां त्या घराच्या ओनरान एकदम बडें येता म्हूण सांगलें म्हाका कितें करचें म्हूण कळना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव रिपीट करते गेली मागीर ताणें ओनरान म्हाका सांगलें इल्लें उणें करता म्हूण सांगलें त्या खातीर देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी दुसरे दिसाक जावन आसा म्हाका वाटीकोची प्रॉब्लेम आसलें हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता म्हजी पिडा इल्ली उणें उणें जावन आयल्या अशें ल्हान वर्ड म्हूण मस्त म्हाका देवान म्हाका राखून व्हेला त्या खातीर हांव काळजांत अर्गां दितां आनी प्रकाश ब्रदर आनी टिमा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. जणेकली कीर्तन 23:1 आमी सगळे सांगाता म्हणून वाचचे आनी म्हणया सर्वीस पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पाचव्या सरोवरच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता कालक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान
दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. या वेळार 2 टेस्टमनी आयकुया. सुमयाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेटांतल्यान उलयतां. म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हाका मसू तेंपातावन कोंकणी येवनासली, अशें म्हणल्यार नित्य वेळार कोंकणी येवची. आनी म्हज्या मम्मीन हांवें मागणें केलें. दनपाराच्या 3 वरांचेर सदांच आमी मागणें करनासले. आनी कोंकणी गूण जाल्यार साक्स दिता म्हूण सांगलें. आनी आतां म्हजी कोंकणी रावल्या. देवाक जावं अर्गां आनी वगलाप. आनी आमच्या पासून मागणें केल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालूं. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. अर्गां तुका समेजो, क्लाप तुका समेजो, महिमा तुका समेजो, आराधन तुका समेजो. म्हजें नांव विणा. हांव आरवतां. म्हजे धुवेक सोमारा 20 आनी 4 तारखेक ताप सुरू जालो. आनी 1 हप्तो जाल्यार ताप सुटोना आनी कठीण कोंकणी आसली. आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक कॉल केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तुज्या दयेन सर्वेस बरा. तीर दोंगरार तुवें म्हाका दवरलोय आनी तुवें तुजें तोंड लिपयलें आनी हांव तर तरलो. हें उतर आमी दीस रात रिपीट करतले. आनी बोंदेल फिरगजेंत ब्रदर प्रकाशाची सक्रामेंताचें आराधन आसलें. आनी म्हज्या भयणीन थंयसर पेडिशन बरोवन घालें. आनी म्हज्या चेडवाचो ताप, कोंकणी, पांय वळचे संपूर्ण रितीन गूण केलें. देखून जेसूक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. तशेंच म्हज्या चेडवा खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. मगाचे एगडी आमचे तळे दांपया. आज तोच आमचे मोलादीक दिरवे जावन आसा. आज तुझे दिरवे तुझे जिजूक आज करून घे. आज खंय तुझे दिरवे आसा थंय तुझे काळीज आसतलें. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21. तुझे दिरवे तुजो जेजू आज तुका आदार दिता. तो तुका राखून व्हरता. तो तुका सांबाळून व्हरता. तो संग्या ते उलय त्या सुम्या लागीं. सुम्या मोयशे लागीं मुखामुखी तूं उलयलाय. आज म्हज्या पातक्या लागीं उलय सुम्या. हांव वचका सुम्या. तूं बळवं सुम्या. हांव वचकत तूं बळवं सुम्या. सुम्या आयचो दीस चलोन वरीचे जाल्यार म्हाका तुजोच आदार जायचे आनी तुवें म्हजे सांगात येवंक जाय सुम्या. आज डॉक्टर वचूंक आसा जेजूक आपया. आज तुका इंटरव्यू आसा की जेजूक आपय. आज बरें पयले फावटी कामाक लागचेर आसा जेजूक आपय. आज तुजी भुरगीं पळय इस्काल वता आसतना इराराय करनासात की सीक पिडेन आसात की ना आज खंयच्या समस्येक वळख जालात की जेजूक आपय तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत. आज तुझ्या तरणाटे काम नासतना घरा आसा तांच्या जिवितांत जेजूक आपय. जेजू म्हज्या पुताच्या जिवितांत तूं ये. तूं काम कर. तुवेंच ताचें जिवीत परिवर्तन करचें. हांव तुज्या हातांत सोंपयता. ताका तुज्या हातांत समर्पण दिता. आज एकडी आमचे तळे दांप्यांनी माग्या वेळार सगळे आमची गरजो ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याच्या मुखार उबार या आनी सोम्याक आमच्या जिवितान आमी आपोवया. खाली मागण्या खातीर सोम्या दी दी म्हणच्या बदला आमी म्हणया सोम्या तूं म्हज्या सांगात राव. तूं म्हजे थंय राव सोम्या. तूं म्हाका जाय. तूं म्हाका जाय. कांयच मागचें नाका. सगळें सोम्याच्या समर्पया आनी जेजूक म्हणया तुवें म्हज्या जिवितान रास करूंक जाय. आज तूं म्हज्या जिवितान रास करूंक जाय. ये सोम्या. ये सोम्या. आयचो दीस म्हणून चलोन व्हरूंक म्हाका तुजो आदार जाय. तूं म्हज्या सांगात आयिल्लो वयस जाल्यार खंयची अडकळ्यो म्हज्या मुखार येवची ना. दोंगर सगळो पर्वत समतोल जातलो कित्याक तूं म्हज्या मुखल्यान आसाय सोम्या. तुवेंच म्हज्या मुखल्यान वचूंक जाय. सोम्या हांव न्हय तूं सोम्या. तूं सोम्या. मंगाळ बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. कोणाचें ऑपरेशन आसा. आज कोणी किमो घेवचेर आसा. कश्टान आसा. दुखान आसा. सगळे समस्या वळख जाला. आज इरारान बुडलात. हे सगळ्याचे उठोवंकूच नाका. तांकां एक आळसाय अडकळ्यो अडचण्यो हे सगळे आमच्या मुखल्यांतल्यान पयस कर बापा. जेजूच्या नांवान आमकां सुटका लाभय बापा. बापा आमचो दीस आयचो आशिर्वाद आसो बेसांव आसो आनी कृपेचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एका दनपारा 3 ते 4 दैवीक काकुतीन भाग घेया. सोम्याची वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करा. कोणा लिंक मेळना तुम्ही आमच्या चॅनलाचे सबस्क्राईब करा आणि कोणी टेस्टमनी धाडटा आसतना फाटल्यान नॉयज येता पळय ती टेस्टमनी आयकया.
खंय आवाज फाटल्यान तो वारें आसो आनी खंयचोय आवाज येता परतून रेकॉर्ड करून बऱ्या रितीन 2 मिनटाची टेस्टमनी घाला. कोणा व्हिडिओ टेस्टमनी घालूंक जाय तुमी बरें करून तुमची व्हिडिओ टेस्टमनी घालयेत. कित्याक म्हळ्यार सुम्यान म्हाका केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर हांव एक सुम्याचे साक्षीदार जाता. ते परतून कोणा लिंक मेळना तुमच्या भुरग्यां कडेन सांगून सबस्क्रायब करा. तेन्ना ऑटोमॅटिकली तुमकां लिंक येतले आनी तुमकां पयले व्हिडिओ तुमच्या हातान मेळटलो. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी कृपेनी भरूं. हर एक दिसा एक आमच्या पद 10 नामान बरे नाजाल्यार एक आमच्या पद 3 नामान बरे पुणी ह्या सगळ्या डिवायन मर्सी एंटायर टिमा खातीर मागा कित्याक आमकां तुमच्या मागण्याची गरज. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरतावन उलयतां. म्हाका पाटींत मस्तू पेंगतांत मस्तू दूख आसलें. सिजरियन म्हाका 2 सिजरियन जाल्ल्यान म्हाका मस्तू पाट दूख येताली आनी म्हज्या तोंडान ती धाकटे धाकटे पडून आसताले. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपांत पिटिशन घाल्लें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. ते आमी सदां नीत मागण्यांत मागताले हांव आनी हांव म्हाका केदाळय वेळ मेळटाना हांव मागतालीं. आनी त्या फाटी दूख येतावन आनी म्हजे पोडू ते जावन जाल्ल्यातावन म्हाका सुटका मेळ्ळ्या. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचे वयर देव विस्नार आशिर्वादां वतून दी. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. थँक्यू जीसस. म्हजें नांव लियोना. म्हज्या तोंडान आग्रा पडलेले आनी म्हाका जेवंक कश्ट जातले. त्या वेळ म्हज्या डॅडान ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट केलें आनी आतां म्हजे आग्रा पोट गूण जाल्यात. देखून देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीसस. हॅलो. हांव प्रेज लॉर्ड. हांव मैसूरतान उलयतां. हांव म्हजे फायनल डिग्री एग्जाम बरोवंक आसलें. हांव म्हजे डिग्री एग्जाम बरोवंक पिटिशन दिल्लें. हांव शिकयलें म्हजे मतीक घेवन बरें म्हजे डिग्री एग्जाम बरोवन बरें म्हजे पेपर करेक्शनां जावन बरें रिजल्ट येवन दी म्हण हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन दिल्लें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव तें सदांच रिपीट करनूच आसलें. हांव म्हजे कुटुंब सकट रिपीट करनूच आसलां. पोर म्हजे रिजल्ट आयले आनी हांव डिस्टिंक्शनांतूच पास जालें. बऱ्या रितीन म्हजे रिजल्ट आयले आनी म्हजे एग्जामीय हांवें बऱ्या रितीन बरयल्लें. म्हजे रिजल्टूय बऱ्या रितीन आयले आनी म्हजे रिजल्ट बऱ्या रितीन येवनचें बरी जाल्लें. मस्त देव बरें मागता देवाक. आनी प्रेज द लॉर्ड. डिवायन मर्सीच्या सकट ग्रुपाक देव बरें मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हॅलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव मैसूरतान उलयतां. हांव म्हजे PGCET एप्लिकेशनाक घाल्लें. एप्लिकेशनाक घाल्लें त्या वेळार सर्वर बिजी जावन म्हजें एप्लिकेशन फुलफील जावन आसलेलें. हाफ एंड हाफ जाल्लें. तें 2 days पेंडिंगूच आसलें. सो तें बेगीन जावन आनी टायमीय जाता आसा म्हणून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन घाल्लें. पिटिशन दिल्ल्याक तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिली तें हांव रिपीट करून आसलें. विथीन 2 days भितर म्हजें एप्लिकेशन फील जालें आनी टेस्टिमनी दिवंक लेट केल्ल्याक बोक्सांनी मागता आनी म्हजें एप्लिकेशन बऱ्या रितीन फील जालें. प्रोसेसूय जालें. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड.